Like, subscribe and get notified. आज ग्राम सभा आमची वेलसांपाळी इशोची पंचायताची ग्राम सभा आली आणि आज मेजर इश्यूज म्हणजे आमचे सांगलीचे सनबर्न आमची जनरल बॉडी मंथली मीटिंग आली त्यांना आमचे पंचायत सरपंच आणि डिप्युटी सरपंच आणि अलॉंग विथ ऑल मेंबर्स आम्ही डिसिजन घेणे सनबर्न आमचे इथून सावता नाकमो आणि ते आम्ही आज ग्रामसभा आम्ही लोकां मुखार आमी हाडलें आनी सगळे लोकांनी तेका सपोर्ट केलें आनी सगळे लोकांनी तेका सपोर्ट केल्ल्या खातीर हांव तेमकां सगळ्यांक हाजीर आसले काडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सेकेंड इश्यूज आसलो म्हणजे ते आमचे कोंकणी लिपी ते आमचे तेजो एक प्रपोजल आसलो आनी तेका आमी सगळ्यांनी पास केलां आनी ती कितें बरी गोश्ट आनी आमकां सगळ्यांकूच जाय ही आमची कोंकणी लिपी आमचे मुखार फुडें पावपाक आनी तशेंच आनी मायनर इश्यूज जाल्ले अबावट रिगार्डींग गार्बेज आनी तशेंच हावस टॅक्स कलेक्शन तेय आमचे सगळ्यांनी एक मनान सगळे ते पास जाले आनी अशें हेजे फुडें आमी सगळे बरे डॅवलॉपमेंट इश्यूज हे ग्राम सभेन आनी सगळ्यांचे एक मनान ते पास करतले म्हूण आश बागयता. आज पयले सुवातेक पयले पावटी म्हाका आमच्या वेलसां पाली सोशी विलेज पंचायतान आज ग्राम सभा आपयली आनी ग्राम सभा इतली बरे भाशेन जाली पीसफूल जाली आनी रेजोल्युशन जी आसली ती लोकांनी एक्सेप्ट केली आनी आज इतली बेगीन काबार जावपाक म्हणजे एक कांय व्हडली डिस्कशन नासली लोकांनी कसले आर्ग्युमेंट करूं नये बट सगळी डिस्कशन एक्सेप्ट केली आनी तेच कारणा लागून ही ग्राम सभा बेगीन काबार जावपाक लोकांक सयक दिलो आनी आमी म्हणटाय वेलसां पावली विलेज पंचायताक इसोरशीम की हे भाशेन युनायटेड तुमी तर रेजोल्युशन हाडली लोकां तर एकठांय करून बरे भाशेन मागिल्लें आनी कसलें ऑपोजिशन नासतना हें तर आमगे वेलसां पावली विलेज पंचायत एक बरें नांवस्कीक पंचायत जातलें अशें म्हाका दिसता. कितें पंचायत कितें रेजोल्युशन घेतलें सगळें आज पयलें रेजोल्युशन जें वेलसां पावली इसोरशीम पंचायतान सरपंच अलॉंग वीथ देर डिप्युटी सरपंच मेंबर्स ऑल द मेंबर्स तेणी एक रेजोल्युशन घेयलें हें सनबर्न जें सावता येवपाचें आहा आनी सगळीं चाडवट जालो आहा बोवाड जालो आहा की आमकां वेलसांव म्हणजे हिंगा सावता नाका म्हणून हेजेर तेमी एक वॉयसान रेजोल्युशन पास केलें लोकांक की येस आमकां सावताक सनबर्न हिंगा नाका. आतां कित्याक नाका आमी पडे एज अ सिनियर सिटीजन म्हगेलें हांवें पडयलां आफ्टर द सनबर्न कितलो लोक थिंगा मेला कितले एक्सिडेंट जाले कितले सगळे भुरगे पेडेर जाले हे पेपराचेर तुमच्या माध्यमांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. सो हें आमकां सावताक हाडपाक नाका अशें हो एक प्रश्न थिंगा आमच्या पंचायतान घेतला आनी सगळ्यांनी ताका हें केला एप्रूव केला. सो हें एक बरी वस्त आमच्या वेलसां पावली इसोरशीम पंचायतान सो तांकां हांव शाबासकी दिता हें बरें रेजोल्युशन तेणी घेतला म्हूण आनी दुसरें तेणी रेजोल्युशन जें मांडलां तें आमचें रोमी लिपी इक्वल स्पेशल दिच म्हूण हेंय एक वॉयसान पास जालां आनी हाका लागून ही दोन रेजोल्युशन म्हाका काळजंतान बोट दिसली कित्याक एक वॉयसान लोकांक कसलें ओपोज नासतना हीं दोनी रेजोल्युशन पास केलीं आनी हाका लागून आज आमची ग्रामसभा बेगीन काबार जाली कोणाची भासाभास जास्ती जायनासतना. Watch on Herald TV.